ज्येष्ठ न्हू सगल्यांक तुमकां माई मोगान आमी उकारिता हे समोर म्हणीन. आज नोवेनाचो 8वो दीस. सावडी म्हूण पळयले आमी सगल्यांक ती आसा. वत वयर आसत सावडी पांय पानाक आसता. दुसऱ्या उतरांनी सगळ्या मनशांच्या जिवितान कोश्ट आसात. ल्हान गुडी व्हडले गुडी, ससूंक जाताले ससूंक जायनासले, ते सगळे कोश्ट. आनी ते वेळार कोश्टांच्या वेळार आमी गोवाय जावन जेजूचे आमकां तो आपयता. जेजूच्या कोश्टांचेर कितें भाशेन आज नियाळ केल्यार ताकाय ससूंक जातालें आनी जायनासलें. बापाक उलो मारलेलो, बापा जाता जाल्यार ही कोश्टांची काळज पयस काड, पूण जावं दी तुजी खुशी आनी न्हय म्हजी. आयज ते देणें आमकांय मेवता. कोश्टांतल्यान आमी उदीक देवाक लागीं सरूंक आनी कोश्टांतल्यान उदीक जेजूचे गोवाय आमी जावं. तरी ती कृपा आयच्या नोवेनाच्या दिसाक आमी मागतल्यो. आज आमी ह्या मिसान कितें भाशेन मागता. दिनवासाचें मीस गिलरॉय रॉच प्रुवरीन 2 आनी तेच बराबर दिनवासाचें मीस जॉनी आनी फेल्सी डिसोजा कारेंतली. तांचे खातीर मागया. तांच्या आवडे दुनिया देवान मानून घेवंक आनी उदीकान उदीक देवाक दिनवास दिली. कोश्ट करून येवं कुटुंबांतल्यान देवाक वाकण दिली. देवाचे गोवाय ती जावंक मागया. आज नोवेनाची मांडावळ करूंक कितें भाशेन वाडेन 2 पुर्वरीन 3 आनी पुर्वरीन 7 ह्यो समुदाय वावुरल्यात. तांचेर आमी आशिर्वाद मागया. आमच्या मागण्यांची तांकां गरज. तांच्या जिवितान जायते कोश्ट आडकोड्यो खुरीच आसतलेच, पूण जेन्ना हांव आनी तूं तांचे खातीर मागता तेन्ना ते खुरीस व्हरूंक तांकां उदीक बोड मेळटा. तर आयज तांचे पासत मागतना आनी कॉस्टोतल्या पासत मागतना आयज आमचो फादर जॉन जो आमच्या मदें आसलो तो कितें भाशेन आयज हॉस्पिटलान आसा. इल्लीशी पिडा ताका मेळ्ळी. तरी पिडेंतल्यान ताका देवान बेगीनच बरो करून आमचे मदें ताका हाडूंक आनी काळजीदारपणान हे पिडेक ताणें फुडो करूंक गोवाय कसो जावं ताकल्याय पासत आमी मागया. आयज आमच्या मदें फादर लेझली डे रगो उर्बीन आयिल्लो आसा. आयजूय तोच सर्मा आमच्या मदें करतलो. कोश्ट मनशाच्या जिवितान कितले म्हत्वाचे तो दाखयतलो. मिर्सेस फिरगोशेंतलो पात करतो ताचेरूय पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया. उदीकान उदीक ताच्या जिवितांतल्यान जेजूचो गोवाय तो जावं आनी जें उतर तें परगोडटा त्या मनशाच्या जिवितान उदीक जिवाळ तें जावं ताका उदीक कृपेन भर म्हूण ताचे खातीर मागया. आनी ह्या दिसांनी आमी सगळीं जाणां सगळ्यो वस्तू बरे भाशेन केल्ल्यो मेवतात. मायना समुदाय वावुरता. हुस्को तांकां आसा. बरे भाशेन नोवेनां जावं आनी फेस्तूय जावं. तर तांचे खातीर मागया. तांकां आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आनी भाशेन फेस्ताची परब जावं पासून तांकांय सगल्यांक कृपेन सांबाळूंक ह्या आस आमी आज दुनिया देवा मुखार घालुया. सुरवाते गीत घेवया A36 पेज 20. बाप्पा आमचो तूं मोकोता, आमचे मोदें जेजूक दाटा. अमोग ओडून दिनवासाको आपले जिवीत तुका भेटू. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बावट विस्वास मोगून जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बावट विस्वास मोगून जाता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, सूख दूख जावन आसा मनशाच्या जिविताचे चुको नासलेले दोन भाग.
खुशाल परसंगांनी आमी आमच्या देवाक दिनवासूंक पावता जाल्यार कोश्टाच्या आनी दुखाच्या वेळार आमी त्याच देवाची काकलूत अणभवूंक शकता. ह्याच अणभवलेल्या देवाच्या मोगाचे गवाय जावं आयचो सेवादोर आमकां उलो कोत्ता. आयच्या नवेनाचो विशय कश्टलेल्यांनो तुमी म्हजे गवाय. आयज जेजू कोश्ट दोग सोंसतात तांकां वरवांचो दितल्या उतरांनी म्हणटा. सगळीं तुमी कोश्ट कोत्तात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. आमच्या जिवितान कोश्ट दूख येता तेन्ना बागयोन सेबास्त्यान हाचे पोरवीं काळजीदारपणान फुडो करूंक आनी अशे पोरी कोश्टांतल्यान समाजान क्रिस्ताचे गवाय जावंक ह्या मिसान आमकां सगळ्यांक कृपा मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्पदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत 35 सदांचो कुवार मरेक सगळ्या दुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परिदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Somia kakutko, Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. प्रार्थुया. सरस्परा आमच्या बापा, भाग्यवन सबास्त्यावान तुज्या रोख साक्षान भें दवरिनासतना आपलो बाट परगोट उचारलो आनी दोगडोण्यांक सांपडलेल्या आपल्या भावा भयणीक बाटान तेर रावंक धीर दिलो. ही परसुलीत देख आमच्या दोळ्या मुखार धरून खऱ्या बाटान थीर रावंक आनी मनशाच्या याज्ञा परस तुज्यो याज्ञा पाळूंक तुजे बोलादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगलेपण, संकट, धुमालो, तोरवार. पूण जाणेन आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवंत. मरण जावं जिवीत जावं आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं, उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतोरये. देवाचे ओडपकार. तुमचो जबाब. तुजे आद उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. तुमचो जबाब. तुजे आद उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो.
ताचो राग चट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सदोल हात उगडून वांडटाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मात्तात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Sorvespora, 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 Zoe Zoe. Sorvespora, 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 Zoe Zoe. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता ते त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvespora, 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 Zoe Zoe. Sorvespora, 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 Zoe Zoe. सोरेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे असो. माथ्या परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्यार. जेजून म्हणले, सगळीं तुमी कोश कोत्तात आनी ओजाच्या 12 काल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. म्हजे जूम तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक कालचाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूम सोंपें आनी ओलू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावानो, राणी लक्ष्मी हे 17 वर्साचें भुरगें तरणाटें 2001 ह्या वर्सा मार्चाच्या म्हयन्यान सदांचे भाशेन आपणाची सायकल घेवन तमिळनाडूचे सायकल घेवन आपणाच्या बापायक जेवण व्हरताले, जेवणाचें टिफीन व्हरताले. आनी जेन्ना ते वेता आपणाची सायकल घेवन हे टिफीन घेवन आपणाच्या बापायक हें जेवण दिवंक पळय तेन्ना वाटेर एक ट्रक येता आनी ताचेर मारता, सायकलीचेर मारता आनी ताका एक्सिडंट जावन ते सोमतें जखमी जाता, मरणाचे तोडेर पावता. आनी असली ताची परिस्थिती आसलेली पळय तेन्ना एम्ब्युलन्स येवन ताका हॉस्पिटलान व्हरतात. आनी जेन्ना राणी लक्ष्मी हॉस्पिटलान आसलेले आपणाचे निमाणो वेळ सादताले पळय तेन्ना दुबावेली ते एक्सिडंटान सारकेंच घायल जाल्लेले पळय तेन्ना ते आपणाक बऱ्या वयसाशी व्हर वा बऱ्या हॉस्पिटलान व्हर अशें मागिना. ते ताचे विनोती कितें गाय, निमाण्यो विनोती कितें, 3 विनोती, 3 उपकार ते मागता ताचेशी लक्षिणी आसलेल्या पळय तांचे लागीं. पयली ते म्हणटा आपणाचे आवय बापायक, तांकां सांगता हांव आतां मरतली, म्हाका जाय हांव मरतोच, तुमी दोगांय जाणां केन्नाच झगडो नाकात.
बापायक म्हणटा सोरो पिये नाकात आनी तुमी केन्नाच झगडो नाकात, कित्याक दीस आनी रात ताची आवय बापूय झगडटाली. ताची पयली विनोदी उपकार आवय बापाय झगडो नाकात, मोगान जिया. हेच कश्टतलेर राणी लक्ष्मी दुसरी विनोदी कितें कोत्ता काय? दुसरें म्हणटा आपणाक 3 उपकार फावो कर. ते दुसरो ताचे काजन आसलेलो बाहोना ह्या नांवाचो. बाहोना हाका कुड्डो जालोलो आनी हाकाच लागून ते म्हणटा म्हजे दोळे ह्या म्हज्या काजनाक दियात, बाहोनाक दियात. म्हजे दोळे हांव ताका डोनेट करूंक सोदतां. आनी तिसरी विनोदी ते म्हणटा STM ह्या सायबान अधिकाऱ्यान ताका बुक्स दिलेले शिकपाक. गरीब म्हणटोच ताणें हे बुक्स दिलेले म्हणटो ताका मातसो आपय म्हाका ताका ताचे उपकार हाडूंक जाय, ताका देव बरें करूं म्हणूंक जाय. पूण पत्तेंच जाल्यार STM मनीस हो साहेब येवचे पयलींच राणी लक्ष्मी हो संवसार सोडून वता. प्रितीच्या भयणी भावनो 17 वर्सांचे तरणाटे कोश्टोताले, पूण ह्या कोश्टान पासून ते आपणाचे पळयना, दुसऱ्याचे पळयता. आपणाचे आवय बापाय पासत, आपणाचे काजन कुड्ड आसा ताचे पासत, देव बरें म्हणूंक जाय त्या मनशा पासत ताचे पळयता. सगल्यांक कोश्ट आसाच. दर एक मनीस संवसारांत येता पळय तो कोश्टान भितर सोदता, रोडोन भितर सोदता. कोश्टोता कित्याक? हो संवसार पळोवन वेगळोच ताका लागता, रडटा. आमी आमच्या जिवितान दर जिविताची पावलां मारता तेन्ना आमकां कोश्ट आनी सूख आसाच. हे कोश्ट आनी सूख जाण आसा आमच्या जिविताचे सांधे कशे आमचे बरोबर चलतात. जाल्यार प्रितीच्या भयणी भावनो बागयोन सेबास्त्यांवाची नदर मारुया. बागयोन सेबास्त्यांव ताचे 2 जाण क्रिस्तांव मनीस आसलेले मार्सेलिनो आनी मार्कुस. हे क्रिस्ती भाव, हे दोगांयकूय क्रिस्तांव म्हणून तांकां धरलेले आनी ताका जिवेशी मारपाक थंयसर एका घरांत दवरलेले कैदी कशे. आनी जेन्ना हे मार्सेलिनो आनी मार्कुस थंयसर आसलेले पळय तेन्ना ताची घरची जे आवय बापूय आनी ताच्यो बायलो रडटाल्यो. ते रडोन ताचे दोगांयचो भाट आलतो दोलतो कसो जालो. कित्याक ताची आवय बापूय बायल तरणाटे निकतेच काजार जाल्लेले, तांकां ताची गोमटी कातरूंक बिहेड करपाक आसलेले, जुयेशी मारूंक आसलेले. असल्या वेळार आमी कितें करचें? भाट सोडून दिवं? हो प्रश्न ताच्या मनांत आयलो. आनी असल्या वेळार बागयोन सेबास्त्यांव तांचेशी वेता आनी तांकां बुजवणेचीं उतरां दिता आनी ताका म्हणटा पळयात, भावाटाक थीर रावात, भावाटाक थीर रावात. तुबावेरे जेजूचीं उतरां ताणें म्हणल्या नासतलीं. आयच्या शेवट मनाची कोस सोंसतल्या न्हू, वचोन भोगतल्या न्हू, म्हजेशी याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें झूम सोंपें आनी ओलू म्हजें वचें. हीच उतरां ताणें म्हणल्यार आसतलीं. प्रितीच्या भयणी भावनो तो जेजू आमकांय म्हणटा, जेन्ना आमी आमच्या जिवितान कोश येता, दूख येता तेन्ना कोश सोंसतल्यार म्हजेशी याद. आमी आमचे कोश जेजूच्या पांयाशी दवरता काय? जेन्ना आमचें जिवीत फुडें वचना पळय तेन्ना आमी जेजूक आमचें जिवीत ताच्या हातान घालता काय? प्रितीच्या भयणी भावनो हेंच की बागयोन सेबास्त्यांव ह्या दोगां तरणाट्यांक मार्सेलिनो आनी मार्कुसाक सांगलें. आनी असल्या वेळार ताका धीर आनी बुजवण दितना त्या घरांत ते आसलेले पळय थंयसर ते घरचे बायलेन ज्यो नांवाची तिणें आयकलें. ह्या भाग्यवंताचें रूप पळयलें आनी तिका उलोवंक जायनासलेलें. 6 वर्सां जाल्लेलीं तिका तिचे जिबेक आहार कशी जाल्लेली आनी उलोवंक जायनासलेलें. असल्या वेळार ही ज्यो हो भाग्यवंत ह्या तरणाट्या लागीं उलयतना पळयता आनी ताचेशी वचोन ताच्या पांयां पडटा आनी ताका म्हणटा कुरू करून सायन करून म्हणटा आपणाक उलोवंक जायना, म्हाका बरी कर. पळय तेन्ना बागयोन सेबास्त्यांव कितें करता काय? बागयोन सेबास्त्यांव तिचे जिबलेचेर कुसाची कुरू काडटा
आनी कुसाची कुरू काडटाच ही बायल जो नांवाची बायल उलोवंक सुरू करता प्रेतीच्या भणी भावनो हें पळोवन तिचो आख्खो कुटुंब तिचो घरकार आनी ती क्रिस्ती धर्माक वेंग मारतात आनी थंयसर आसलो जेलर तोय आनी ताचे सांगाता आनीक कैदी आसले तेय सगळे क्रिस्ती धर्माक वेंग मारतात आनी ताचो परिणाम कितें काय सगल्यांक मरण फाव जाता ती क्रिस्ताक वेंग मारतात क्रिस्ताच्या मोगान ती पडटात क्रिस्ताच्या मोगान ताचे काळीज लासता आनी क्रिस्ता खातीर मरूंक ती फाटी सरोनात ताका धीर आनी बुजवण फाव जाता कित्याक आयज बागेवन पावलो रोमकारांक बरयतना पयल्या वाचपांत आमी आयकलां क्रिस्ताच्या मोगा कडच्यान आमकां कोणाच्यान दोशी करूंक जायत कोश्ट ना तलवार ना बूक ना कसले संकोश ना कितेंय आमच्या जिवितांत यो बूक यो दूख यो कोश्ट यो त्रास यो मरण लेगून यो आमकां जेन्ना आमी क्रिस्ताच्या मोगान आमचे काळीज लासता आमकां त्या दोशी करपाक जायना कित्याक आमी क्रिस्ता खातीर आमी जियेता हेंच की आयचे पयलें वाचो बागेवन पावलो रोमकारांक सांगतना आमकांय सांगता क्रिस्ताच्या मोगान आमी थीर रावंक करचेचें आनी जितलें आमचें काळीज क्रिस्ताच्या मोगान लासता कितले कोश्ट ह्यो ताका फुडो आमी कोत्तेल्या क्रिस्ती मोनान फुडो कोत्तेल्या प्रितीच्या भणी भावनो कार्लो आकुतीस हाची खबर तुमी आयकल्या आसतलीच कार्लो आकुतीस 10 ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान ह्या वर्सा गेल्या त्या वर्सा 2020 निकतोच ताका पाप सायबान भोक्तिवंत म्हणून परगट केलो कार्लो आकुतीस 10 ऑक्टोबर 2020 ब्लेसिड हो भोक्तिवंत म्हणून परगट केलो ल्हान भुरगो 15 वर्सांचो हो 15 वर्सांचो भुरगो कोश्टोतालो ताका लुकेमिया जालेली कॅन्सर आनी हे कॅन्सराचे पिडेन कोश्टोतालो आनी जेन्ना तो कोश्टोतालो पळय तेन्ना दोतोर ताका विचारता तुका दूख जाता पळय तेन्ना कार्लो आकुतीस 15 वर्सांचो भुरगो डॉक्टराक म्हणटा ना दोतोर म्हजी दूख कांयच न्ही म्हजे ओन आनीक लोक आसा जो म्हजे ओन आनीक कोश्टोता ल्हान भुरग्याची उतरां आनी जेन्ना ताका आवय ताका म्हणटा बाबा तूं मरपाक भियेताय पळय तेन्ना तो म्हणटा ना मामी हांव मरोंक भियेना कित्याक हांव जाणो की हांवें 1 मिनूट पासून जें कितें देवाक मानोंक ना तें हांवें करूंक ना म्हणटच हांव भियेना सदांच हांवें देवाक जाय तेंच हांवें केलां म्हजें कोश्ट हांव पाप सायबाक आनी पवित्र सभेक भेटयता प्रितीच्या भणी भावनो कार्लो आकुतीस 15 वर्सांचो भुरगो हो संवसारांत ना जालो भोक्तिवंत म्हणून ताका पासत्ता एक बरें भाग्यवंत जिवीत जियेलो कोश्टालो कोश्ट सोंसले आसतना पासून ह्या कोश्टान ताणें हे कोश्ट बऱ्या मोनान स्विकार केले प्रितीच्या भणी भावनो कोविड-19 ती पिडा आख्ख्या संवसाराक भिरांत हाडल्या जायतीं जाणां हे पिडेन कोश्टोतात जायतीं जाणां हे पिडेन कोश्टोन हो संवसार सोडून गेलीं कितलींच जाणां संवसाराक एक भिरांत कशी ही पिडा आपणाक लागत काय मनशाक भिरांत आयल्या कोश्ट भितर सरल्यात जांकां ही पिडा लागल्या ताका कोश्ट आमच्यान कितें करूं येता काय आमी तांचे पासत मागोवंक गरजेचें ही पिडा ह्या संवसारांतली पयस सांग आमी थांबोन आसतना आमची मागणी बापाक उबारूंक गरजेचें आनी जरूर देव आमची मागणी आयकता आनी आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना आमी कितें करूंक जाय पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना आमी ते कोश्ट आमच्या थारोणा खातीर भेटोवंक गरजेचें आमी मनशां म्हणटच आमी पातकान पडटा बोगोर बोगोर आमी पातो कादात्ता बोगोर बोगोर तेंच पातो कादात्ता ह्या पातका पासत आमी हे कोश्ट आमचे सोडवणे पासत आमी भेटोवंक गरजेचें प्रितीच्या भणी भावनो
जेजू कोश्टलो कोणा पासत आमचे पासत आनी ह्या कोश्टा वरवीं ताणें आमकां सोडवण फाव केली. कोश्टां वरवीं म्हणटच आमची ही सोडवण आमकां मेळटली तो जाल्यार आमच्या जिवितान येतले कोश्ट आमी जेजूच्या कोश्टांक लावन ताका फुडो करूंक गरजेचें आमच्या सोडवणे पासत. दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितान कोश्ट येता पळय तेन्ना आमी दुसऱ्यांचे सोडवणे पासत भेटोवंक गरजेचें. जायते मनशां जावं घडये पातकांत लबदल्यान पातकाचे वाटेन चलतात तांचे पासत आमी हे कोश्ट भेटोवंक गरजेचे. जायती आमची तरणाटी वायट रस्तो धरला तांचे पासत आमी कोश्ट हे भेटोवंक गरजेचे जेन्ना की ह्या आमच्या कोश्टाक मोल आसतलें. आनी तिसरे सुवातेर कोश्टां वरवीं आमी बरेपण पळोवंक गरजेचें. सुरवातेक सांगलेले ते काणयेन राणी लक्ष्मी आपणाच्या कोश्टां वरवीं दुसऱ्यांचें बरेपण ताणें पळयलें. आमी आमच्या कोश्टां वरवीं दुसऱ्यांचें बरेपण पळोवंक गरजेचें. आनी दुबावेरेत जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट येता त्रास येता दूख येता पळय तेन्ना जेजू आमच्या सांगात आसा ताचेरूच विस्वास दवरून आमचें जिवीत जियोंक ताची कृपा आनी बळ आमी मागुया. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना भाग्योन सबस्त्यांक फुडें घालून आमच्या जिवितान येतले कोश्टांक क्रिस्ती मनान फुडो करूंक जेची कृपा आनी बळ मागुया. आमेन. सगळीं उबे रावया. थोडीशी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन आपल्या कोश्टांतल्यान ते आपले पोरचेक गवाय जावंक तशेंच आपले पोरचेक जेजूच्या मोगाचो अणभव दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गरीब धाकट्या सवे आपलो हुस्को दाखोवंक सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आपले सेवे चाकरेंतल्यान ते जेजूचे गवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमी सगळ्यांनी आमच्या कोश्टां त्रासा वेळार आमचो बावार्द शेळमळो करिनासतना बोगोर भाग्योन साबस्त्यांवां हाचे पोरबीं काळजीदार सोत्याचो आनी मोगाचो जावंक आमचो बावार्द देवाचेर तीर करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. संवसारान कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं कश्टवतात. हेर दुसरे पिडेंत आमची भावां भयणां हॉस्पिटलान वो आपल्या घरांनी कोश्ट सोंसतात. तांणी आपले कोश्ट हांसत्या तोंडान सोंसूंक आपल्या कोश्टांतल्यान जेजूक गवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आयच्या नवेनाची मांडावळ करतल्या वाड्यांचेर वाडे 2, पोरवोरी 3 आनी पोरवोरी 7 हांचेर आनी तांच्या कुटुंबा सवे देवाचो आदार आशिर्वाद आनी देवाचो मोग आसूंक मोगाळ बापा लागीं मागुया.
हो मोगाल बापा, आमच्या जिवितान कोश्ट येता तेन्ना ह्या कोश्टा वेळार आमी तुजे नीज गोवाय सांग तुजी कृपा आनी बोळ फाव कर. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. भेटून वेळार गीत घेऊया C24. मातीचे भांगर करून सकाळ तू एका सुत्रार माती दुलांचे जिणे भांगर कोट पवित्र आत्म्या दयाल बापा म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर परिदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पयस शुभेच्छा देवाक सोरेस्पोर मानून घेवं. भो दयाल बापा, ह्या डेण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो बागयोन सबास्त्यांव तुज्या भक्तान रोगोत वारोय पर्यान बाटाक तो थीर रावलो, तशें आमकांय बाटान थीर कर. एमी मागता जे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक वाटतो. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूं फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर परिदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोर थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सबास्त्यांव तुज्या रोग साक्षात जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ए पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे अचोकतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ सोपून नायक परसोळ लायताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरोंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povin, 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 dolbaraco sorvespor tu. Sorgani sozar bola tuja svoj povam, osorgi tu kracoj zon. Sorvespora čina vieta takazu, osorgi tu kracoj zon. बापा, खरोच तूं पवितून सगल्या पवित मनाची सोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कोश मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारोतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावाताचो गुट परगटुया. तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवन बळावरवी तुवें आपणाक सोडली सोव्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापाच्या मनाचा आनी पुरवण जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्शिवणपणांचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां चेस्त आगोडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आमच्या मदें वावुरलेल्या फादर जॉन जो पिडेन आसा ताची किरीत भाशेन दया कर म्हणून आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तुज्या पुती भाग्योन जुसे, भाग्योन दोर्मदुता, भाग्योन सेबास्तियाव, भाग्योन सेवास आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पयत आत्म्याचे एकपणान सोर पदिदार बापा, सोरवंतोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुडोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पयत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां कोस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सोनीच्या सुखाक आनी आमच्या सुनंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बाटाचे डिस्काल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. इचती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ख्रिस्प्रसादा वेळार गीत घेऊया D3 पेज 48. आमकां पुरो पुरो जेसू ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो ताचो उरीच ताचे पुरो जिवी आमकां पुरो पुरो जेसू ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो ताचो उरीच ताचे पुनर्जीवी जेसू मेलून ताची सवेर रिगुरावू म्हाका फावली सगळ्या बोलून स्वर्तुवाना सगळ्या वगेचो तोखेले आमकां पुरो पुरो जेसू ताचे प्रमाणीकपण जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी बघुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोरेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्योन सबास्त्या तुज्या रोग साक्षाक तुजे सेवेन विस्वासी आनी कोश्ट मनान जैतिवंत तुवें केलोय. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान घट आनी जैतिवंत कर. आमी मागतांचे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. प्रिचेस्टनो बदल्यातली 2 दीस आमच्या मध्ये आयलो. पिरगोशेन तो वावर कोता मिर्सेस थंयतलो वावर ताका आसता. तें सगळें सोडून कितें भाशेन आमंत्रण दिल्ल्यांक उदीकूय करून तो आमच्या मदें 3 दीस कितें भाशेन 2 विश्वय जे उदीकान उदीक मनशाच्या जिवितान आसात ताचे नदर मारूंक तो आमकां दिलो. कालच्या दिसाक आमी कितें भाशेन समाजाक जेजूच्या गोवाय आमी जावंक आनी भोव करून आयच्या दिसाक सगळ्यांक आमकां कोश्ट आसात. पूण कोश्ट आसा म्हणून देव पयस वचना. कोश्ट आसा तेन्नाच अदीक देवाक वाखाणूंक तो आयज कितें भाशेन ताणें आमकां उडास केला. तर आयज ताकाय आमी कितें भाशेन पाद्रीपणाचें जिवीत तो जियेता आसतना बरें जिवीत जियेता तेन्ना चड कोश्ट आसता. ताणें कोश्टाक फुडो करूंक आनी आपल्या पाद्रीपणाक दुनिया देवाक सदांच दिनवासतले वाखाणणी करूंक ताका आमी कितें भाशेन आमची मागणी ताच्या पासत आनी ताच्या बऱ्या वावरा पासत आमी भेटोवया. ताका आमी काळजंतान दिनवासता. देव बरें करूं. सुरेस्पो तुमचे सौम्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची देवाची वडकार.
Jesus, your name is me. Pele tuja moga, tuja bawa, kawai diri rota, tuji zaman dulu, tuji viswas temu. भाग्यवान सबस्त्या आमचे पासत विनोती कर. Jesu Christa basala de amka bawazanja. प्रार्थुया. सोरेस्पर आमच्या बापा, भाग्यवान सबस्त्यान तुझ्या रक्त साक्षात भें धरीन आसतना आपलो भाट पोर गोट उचललो आनी दोगडोड्यांक सांपडलेल्या आपल्या भावा भयणीक बाटान तीर रावंक धीर दिलो. ही पोरसुलीत देख आमच्या दोळ्या मुखार धरून खऱ्या बाटान थीर रावंक आनी मनशाच्या याज्ञा परस तुज्यो याज्ञा पाळूंक तुजी बलादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सोमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय. आनी भाग्यवान सबस्त्याच्या मजतीन सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Sebastián botando yara, Moisa Moisa bolimola. San Sebastián botando yara, Moisa Moisa bolimola. Ebalagi bagun mogala. Ebalagi bagun mogala. Ni waram jiso